page 14, A28. Sorves porachamana, novingi trotsun gaya, amche खातीर ओचुर्या, ताणे करून दाखयल्या. Sorves porachamana, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी बागयोंत माथ्यो धर्मदूत आनी शुभवर्त मानकार हाची परब समोरमता. तुमकां ह्या मिसान वांटो घेवच्याक माय मोगाचो येवकार दिता. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसात ती मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून आतां आमी थोडोच नियाळ करया. आमी आमच्या आपोवण्यांक जें आमकां देवान दिलेलें आसा त्या प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियेता वो जियेना. आनी हें कशें जियोंक जाता? सदांच आमी मोगांत जियोंक जाय. पूण मोग कशे भाशेन आमी दाखोवंक जाय? पयले सुवातेर खालतीकाय आमचे मदें आसत जाल्यार आमच्यान देवाचो पवित्र आत्मो जो आमचे सगळें वस्ती कोत्ता ताका आमच्यान सहकार करूंक जाता. दुसरें म्हणजे आमची काळीज दुलोब आसूंक जाय. आनी तिसरें म्हणजे आमी सोंसणीकायेचीं आसूंक जाय. हे भाशेन आमी आसां, पूण केन्ना केन्नाय दुसरीं जेन्ना पातकान जियेतात ती आमकां वायट म्हणटात, कोत्तात, लेखतात तेन्ना आमकां सट करून राग येता आनी हें सगळें विस्कटटा. असल्या वेळार आमकां दूख भोगता. पूण ह्या वेळार म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमच्या पातकांची दूख धरया. देव आमकां बक्षिता आनी परतून आमकां आपलो पवित्र आत्मो दिवन आमचें जिवीत परिपूर्ण कोत्ता. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे धांपया आनी काळजांत थावन देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोदितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांचांक वार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen.
मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, 2 वोलसुलदारा मातेवाक जेजूचो दोर्मदूत जावंक व्हडे खाकुर्तीन तुवें विंचून काडलोय. आपलें जिवीत बदलून सगल्या काळजान ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आनी तोंडान, लेखणेन आनी रोगतान आपल्या गुरूचें शुभ वर्तमान पोरगोट केलें. तेच उर्बेन तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आनी भोव करून आमच्या जिविताचे नवे चालीन ती पोरगोटूंक भाग्योत मातेवेचे विणवणेन आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. पागेवंत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सोम्याचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोंपता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच खालतीं जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेची, एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बोरवाश्यान तुमकां आपयल्यांत. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा, एक सोमी, एक बावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगल्यां वयर, सगल्यां भितर आनी सगल्या सवे आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणें आमचे मदल्या जण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. थोड्यांक ताणें दोर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देण्यांचो शेवट म्हणल्यार हो. हे तांचे सेवे उदेशी भोक्त सोपून जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताचे ओळखींत एक जातोल्यांव आनी क्रिस्ताचे बोतेन सोपून मनीस आमी जावंक पावतोल्यांव. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो शेकांशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. म्हणुया, शेकांशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता, मळब ताच्या हातांचें काम परगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा, एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. सोबाब, शेकांशेक प्रितुमेचेर ताचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो गाजता. संवसाराच्या शिमापोर्यान तांचो संदेश पावता. सोबाब, शेकांशेक प्रितुमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उद्गार. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. आमी तुका वाकाणटाव देवा, तूं सर्वेस्पोर म्हूण आमी ओळखून घेताव. दोर्मदूतांचो मोहिमेवंत जोमो तुका वाकाणटा सर्वेस्पोरा. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थंयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये.
आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलेलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिश्यां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिजेवांनी तांच्या शिश्यांक म्हणलें, 2 वसूलदारां आनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसता तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकरांक ही वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो अर्थ कोण तो शिकात. म्हाका बोली नाका, दया जाय. दुबावा वीण सुगण्यांक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्तांव. मात्येव कापार नांवाचो तो 2 वसूलदार आसलेलो न्हय. जेजून ताका कुरपा दिली आनी तो कुरपेन बरोवन जेजूचो आवाज आनी आपोवणें आयकल्या उपरांत सगलें सोडून जेजूच्या फाटल्यान तो गेलो. तो बरोवंक जाणा आसलेलो, तो कोंतां जाणा आसलेलो. ताका लागून जेजूचें कितें म्हणटालो, उलयतालो, कोत्तालो, कितल्योश्यो मिलाग्री जाल्ल्यो, हें सगलें ताणें अणभवलेलें आसा आनी बरोवन काडलेलें आसा. ताचो एक सांठो आसलेलो जातूंतल्यान ताणें सगलें आपलें बरयल्लें आसा. पूण आपलेंच न्हय, मार्कू ताणेंनूय बरयल्लें आसा, तेंय बी ताणें थोडें पत्करलेलें आसा. आनी हे भाशेन ताणें 2-3 वस्तू अश्यो गोळा करून ताजो शुभ वर्तमान बरयलेलो आसा. तो कितें दाखोवंक सोदता आनी कोणाक? जे कोण जुद्यो क्रिस्तांव जाल्ले तांचे मदें आदलो करार इतलो रुजलेलो, तांकां आदलो करार हिंचो म्हणटात ते 5 पुस्तकां पळय आसात ती सारकी ताचे मदें रुजलेली आनी ते सुमूर्ती प्रमाणे जिवंक जाय म्हणून ते हे भाशेन जियेताले आनी दुसऱ्यांकूय तेच सांगताले. आतां क्रिस्तांव जाल्या उपरांत क्रिस्ताचे कशे नेम ताणें पाळूंक जाय ते तो तांकां शिकयता. दुसरें म्हणजे देवान आपले पोरचेक जेजू दिल्लो, पूण जेजूक ताणें पत्करूंक ना. हो मसियस येतलो म्हणून ते रावताले, आयल्या उपरांत ताका वळखूंकूच ना. आजून ते रावतात. म्हणटच जीं कोण जेजूक पत्करतलीं तांकां सोडवण मेळटली म्हणून तो परगट्टा. जें प्रवाद्यांनी बरयल्लें, जें सुमूर्तींत आसा तें सगळें जेजून पाळलां म्हणून तो दाखयता. हे भाशेन ताणें आपल्या पुस्तकांत बरोवन दवरलेलें आसा. ताका ही फातरांनी मारून म्हणून तो मार्तीर जालो. सालेर्नो म्हणटा पळय थंय ताची हाडां मेळिल्लीं आसा आनी तो म्हणणाय सगळे बांकांचो पात्रोण जालोलो आसा. पयलें वाचप आमकां कितें म्हणून सांगता? एकदम म्हत्वाचें. देवान जी आमकां देणी दिल्ली आसा ती आमी ताकाच परतून दिवंक जाय की कित्याक ही ताचेच सोबे आमच्यान दुसऱ्यांक दाखोवंक जाता आनी एके सेवेंत आमच्यान रावंक जाता. कशें जाता तें पळय. बावतिस्मा वरवीं जेजूचे कुडींत आमी एक जाता आनी ताचो पवित्र आत्मो आमचे सोबे आसा. म्हणटच जी देणी आमकां दिल्ली आसा, जावं प्रवादी, धोर्मदूत, शुभवर्तमानकार, प्रवाद याज्ञीक, गवळी आनी शिकोवणार, हे पळय देणी दिल्ली आसा ती ते कुडींत जेजूचें जिवीत संपूर्ण करून ह्या संवसारान हाडच्याक
ही कृपा दिलेली आसा त्या कारणाक लागून. आनी हें आमकां देण दिलेलें आसा तें कोणें दिलां? जेजून दिलां खरें, पूण आमकां देवा आपल्या बापाशी धरूंक. जेजू आपणाचे वस्तूंक जियेना, आपल्या बापायक एकवटान जियेता. तर बाब आमचे सवें आसा आनी आमी ताचे सवें आसा, हे परी आमी परिपूर्ण जाता. जेजू सवें तें आमकां पयल्या वाचपान सांगलां. आनी दुसऱ्या वाचपान जेजू आमकां म्हणटा की हांव वायटोव्यांक, जीं कोण बरीं नात, तांकां आपोवंक आयलां. म्हणटच तो आमकां सगळ्या जाणांक आपोवंक आयला, कित्याक आमी देवाचीं भुरगीं खरीं, पूण चड करून आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान आमकां राग येता, आमी कितेंय म्हणटा, आमी दुसऱ्यांक दुखयता, मागीर आमकां बरें दिसना. हें मागीर पोत्तून एक करून घेवचें. जेजू सवें घडटा म्हणून तो आमकां सांगता की ताचे शिंगेली की तो आमचें सगळें जिवीत पोत्तून एकवटून तें सारकें करता. ते भाशेन जेवपाक आयज आमी मातयो कडेन मागया. ताणें जशे भाशेन आपलें जिवीत जेजू पासत वारोयलें, सगळें सोडून ताच्या फाटल्यान तो गेलो. आमी तेच भाशेन ताच्या एकवटान रावया. सद्दां आमी मिसांतल्यान जेजूक एकवटान रावता, पूण आमची कर्तुबां तशीं खूब फाटीं जायना. ती जावच्याक ह्या वेळार आमी आमच्या हात अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया, प्रत्येक सुस्कारान जेजून आमी कुडींत मनांत ओतम्यांत भरोन येवया. आनी सुस्कार भायर सोडटना जेजू सवें आमचें सगळें जिवीत, चिंतना, भावना, चाल, आठवणी सगळें ताचे सवें दवरया. ताचे सवें दवरलें की तो आमकां स्विकारता, कित्याक आमी जावन आसात ताचे सांदे, आनी तो आमकां नितळ निर्मळ करता. जे गूण आमकां ताणें दिले आसा ते अदीक बरें करून हाडच्याक, आनी ते ताचे सवें आमी वापरच्याक, आनी हे परी आमी ताका ह्या संवसारान अदीक आनी अदीक अणभवंक आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दिवंक लागता. तर हे भाशेन आमी शुद्ध निर्मळ जाल्या उपरांत आमी आतां देवा कडेन मागया. जी आमची इंतेसां आसात ती मनांत हाडयात, आनी जांचे पासून आमी मागणें करूंक थारायलां तांचे पासून आमी मागया, आनी चड करून आमच्या संवसारा पासून. सोर पोदेदारा आनी काकळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवळायन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक हे गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 35, C16. Parmeshwara
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोडपू दितात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत मातेवान आपलें जिवीत आनी सगळे आपले गूण उदार काळजान जेजूचे सेवेंत खर्चिली. तशेंच उमेदीन आमचें जिवीत आनी तुवें आमकां दिल्ले गूण शुभवर्तमान परगटचे खातीर उपयोग करूंक आमी ओतरेकताव. ह्या मोनान आनी आमी ती आतां जेजूच्या बलिदानांत तुका ओपून दिताव. आमचेर आमचें समर्पण मानून घे क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातां इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्व कालीन सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या शासनीक गोवळ्या तुजो हिंड तूं कदींच साणिनाय, पूण भाग्योन दोरमदुतां वरवीं निरोंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सोबा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केले आनी तुज्या हिंडाचे गोवळी तांकां नेमले. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायतां. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी शासनीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गोड पोरगोटुया. सोम्याची तुझे मरण आमी समोर ओंपता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी आद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासोदूर मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दौरम दोतन सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूच्या एकवटान आमी सदांच आसा तर ह्या एकवटान सगलीं आमची इंतेसां मागणी दवरया आनी एकामेकाक आमी जेजूक एकवटोन आतां आमी ताच्या पवित्र आत्म्यान म्हणया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आखातांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुशीच सासनाच्या सासनां सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक पळयलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सौम्य आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणीन शेवंक हें मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान घेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सरशिल्लो कोडसुरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 67 D37. Sorgीच्या रासान केले जेवण व्हडल्या फेस्ताचे राजकुमाराच्या लग्नाचे राजकुमाराच्या
दुनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगलें तुजें तुजे खुशे पोरमणें ताचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन आमेन. मागुया सर्गींच्या बापा भाग्योत मातेवान संतोष बरीत काळजान सोडवणाराक आपल्या घरान जेवणाक आपूण सन्मान केलो बऱ्या मनशांक न्हय बगर पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत नवी घटाय जोडून काळजाचे व्हडे उर्बेन आनी संतोशान शुभवर्तमानाचे शिकवणे पोरमणें आमी जिवंक पावूं हें आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजूचे नांवेन आमेन. तुमकां सगळ्यांक ह्या फेस्ताची परबीं आनी बेसांवय आमी मागया आमचेर सगल्या आमच्या गोरब्यांचेर आनी जीं कोण आमकां मागण्याचो विनंती करता तांचेर सगल्यांचेर सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवें आसूं आनी सोरपुदितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां जिवंक धाडटा देवाचे व्हड उपकार. Madiew butuan fiwaco, wefsain dodon wolsolar, Christo dalo aikun giyun, zalodat sopat leudam, shubotom mangar povit sobeco, paus rokon